आमी जो तो OCI इशू आसा पळय फाटल्या दिसांनी दे हॅड बीन अ स्टेटमेंट फ्रॉम लोकल गोवन्स, मागीर तेजेर क्लॅरिफिकेशन गव्हर्मेंटान दिलें, सेंट्रल MEANसान येयलें, पण आतां परते आनी कितें क्लॅरिफिकेशन येयलां. वॉट इज युअर लिगल प्रॅक्टिस? दीस गव्हर्मेंट इज ऑफ कन्फ्युजन. गव्हर्मेंट लोकांक कन्फ्यूज करता, आनी कन्फ्यूज कित्याक करता कारण तांचे कडेन इच्छा नासता गोंया लोकां खातीर कितें करपाची. नाव आय विल टेल यू द हिस्टॉरिकल बॅकग्रावंड ऑफ दीस इशू. कशें आसता, भारत जो इंडिया आशिल्ली दॅट वॉज रूल्ड बाय ब्रिटिशर्स फ्रॉम 1947 वी गॉट इंडिपेंडन्स एज फार एज इंडिया इज कन्सर्न. Goa was under Portuguese rule until 1961 when Goa was liberated. 1961 मागीर गोंया भारताचो पार्ट जालो. इंडियेचे जे कायदे आशिल्ले ते गोंयाक लागून आशिल्ले. 1965 आसपास एक कायदो हाडलो जाच्या अंडर ऑल इंडियन लॉज वर मेड एप्लिकेबल फॉर द स्टेट ऑफ गोवा. अंटील देन द लॉज वर डिफरंट एज फार एज स्टेट ऑफ गोवा इज कन्सर्न. आजूय आमचे कडेन कॉमन सिव्हिल कोड आसा विच still prevails upon our personal laws, our property laws, everything come under common civil code. तुमकां खबर आसतलें की गोंयान हिंदू मुस्लीम कॅथलीक कोणीय आसूं एकूच कायदो आसा, हिंदू मॅरेज एक्ट, मुस्लीम एक्ट, हे सगळें आमकां लागना. इन दीस सिच्युएशन आमकां आनी एक रायट आसा. वी हॅव अ रायट टू चूज नॅशनॅलिटी ऑफ पोर्चुगल ऑर युरोपियन नॅशनॅलिटी इफ इट इज आवर चॉयस. आनी ते करतलो जाल्यार आमच्या grandparents or parents should have been born before 1961. तांचो बर्थ पोर्चुगलाक रजिस्टर्ड आसपाक जाय. Then we are entitled to seek Portuguese nationality. Now if you consider this part of it, आमचे गोंयकार जे आशिल्ले जांची भुरगे आज UK आसा किंवा युरोपाक गेले जॉबा खातीर गेल्या, they not out of love for European Union but out of necessity to get jobs. Lot of these parents birth had to be registered in Portugal. त्याच्या शिवाय ते केल्या शिवाय these kids or young children would not get the chance to take Portuguese passport. Now हे करपा खातीर जेन्ना बर्थ रजिस्टर थंय जालें, ह्या फाटल्या 6 ते 8 म्हयन्यांक जो आपलो पासपोर्ट रिन्यू करपाक गेलो, इंडियन पासपोर्ट रिन्यू करपाक गेलो टू द पासपोर्ट ऑफिस, their passports were cancelled saying that your birth is registered in Portugal. Now what is their status? They are aliens as far as India is concerned. Because neither they are Indian nationals nor Portuguese has given them a passport. So तुका passport घेतलो जाल्यार पोर्चुगलाक वचचो पडटा. वतलो कसो? So you have made your own nationals aliens because for the future of their children they have registered their birth in Portugal. तेच जर जॉब तुम्ही हांगा क्रिएट केल्ले जाल्यार ते हांगाच्यान भायर वचचे नाशिल्ले, but for job sake they have gone there. Now it is your duty to help these people who are in trouble. तुम्ही सांगले की आम्ही हे केले म्हणून OCI cards will be granted. कितें केलें? When the matter came up for hearing before the High Court on 6th, Goa for Goans तांणी घाल्ले मॅटर आसा, there it was your duty to tell your advocate on record, central government is party to that, की बाबा आम्ही हे अशें सर्क्युलर काडला, High Court should consider this favorably. ते करूं ना. पयलींचें नोटिफिकेशन आसा तें लायलां. High Court has passed favorable orders for doing whatever that needs to be done. But government आपली ड्युटी खंय तरी विसरता. That means you are not serious. This was a fake promise like your earlier promises for elections, which is what we have felt and which is apparent on the face of records. So हे जर पळयत जाल्यार गव्हर्मेंटान OCI फॅसिलिटेशन सेंटर गोंयान घालपाक जाय. We demand from the government that OCI facilitation center for these elderly people who are 60-65, तांची भुरगीं हांगा ना, ती बाबडी हांगा जाणटी आसता, they are living a life of solitude here because their children are in UK or anywhere trying to earn a living. तांकां आज OCI करता जाल्यार दिल्लीत वचचें पडटा. हे सगळें काम दिल्ली जाता, हांगा जायना. तांचे पासपोर्टूय कॅन्सल जाल्या. they cannot go to Portugal to get a fresh passport. So हे जे त्रास आज गोंयकारांक सोंसचे पडटा ते फक्त सरकाराच्या अनास्थे खातीर. सरकार इज नॉट सिरियस अबाउट एनीथिंग दे डू. जशें हांवें सांगलें लास्ट टायम, सिलिंडर प्रॉमीस केल्ले, तुका मेळ्ळो 3 सिलिंडर, कोणाक मेळूना. मायनिंग स्टार्ट करतली 6 म्हयन्यांनी म्हणून दर 2 वर्सांनी सांगता. आतांय अमित शाह आयिल्लो, ताणें परत सांगलें की मायनिंग 2